curtains have just come down on the 55th International Film Festival. The festival is supposed to create a film culture all over Goa. However, we see that majority of the activities are limited to Panjim itself. Herald TV asked people whether IFFI has become a Panjim-centric festival and not a film festival for all of Goa, spreading the film culture to the entire state. दयानंद बांदोडकर पळय रोड आहा डीबी बांदोडकर रोड थिंगाच तो तुमकां इफीचो हें दिसता बोबाव दिसता आनी गोंयच्या हुंयच गांवांनी आनी हुंयच आनी दिसती पडना दुसरें म्हणल्यार हो पळय इफेक्ट आहा इफीचो इतलो व्हडलो इंडिया इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल गोंयांत जाता पळय तेन्ना आमचे गोंयकाराचे पळय फिल्म्स आहा आमचे गोंयकाराचे पळय आर्टिस्ट आहा तांकां लोकांक मेळोंक जाय. There are filmmakers, there are directors, there are Goan actors. The government should be doing things to introduce them to these people who are coming. Government, NFDC आणि Information Bureau, हे कितें करता हे भायले लोकांक हाडटा गोंयांत ते बरी गजाल तुमी हाडा 1000-2000 ते रूम बूक करता हे भायले लोक येता हिंगा पण there is no interaction with Goan filmmakers, there is no interaction with Goan actors, there is no interaction with Goan writers. They are not doing anything to include the Goan public. And it's only ते तितलेच ते कोण जे जाता तितलेच थिंगा तो लोक येता हॉटेलान वयता मागीर ESG कडेन वयता ना आयनॉक्सान वयता तेंचे पयस फिल्म स्क्रीनिंग जालें ते स्क्रीनिंग जाले उपरांत मागीर ती एक रातची पार्टी खंय तरी करता आफ्टर पार्टी आनी मागीर ते चल्ले. Where is the interaction? How is the Goa state benefiting? How is the Goa films benefiting? That is something that we think the government should look for. I am not saying that IFFI should be stopped. I think having IFFI in Goa, we are blessed to have IFFI in Goa. जावंक जाय IFFI. पण गव्हर्नमेंटान हें मातशें लक्ष दिवंक जाय न्हू कित्याक IFFI थिंगाच म्हणजे दयानंद बांदोडकर रोड IFFI जावंक उपकारना तो. IFFI आख्ख्या गोंयांत पावंक जाय, गांवांनी पावंक जाय, गांवच्या लोकांक पावंक जाय आनी भायलो पळय लोक येतात ते आमच्या लोकांक मेळोंक जाय, ते इंट्रोड्यूस जावंक जाय, तेंची कॉन्वर्सेशन जावंक जाय आनी मागीर फुडें कितें आमचे गोंयचे फिल्म पळय कल्चर आहा एंड गोंयचे पळय एक्टर्स आहा तांकां कितें फायदो जावंक जाय म्हणून आमी मागतात. पण काल जाल्ले इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हे खंय तरी मोच्या माटकराचें नाटक कशें जाल्लें भितर गोंयची संस्कृती जी आज फेमस आसा कार्निवल हे खूब तरी जगाचेर फेमस आसा. एक्चुअली हे जे नौटंकीवाले जे म्हणटात हे जे फिल्म फेस्टिवल आणि फिल्म स्टार जे म्हणटात हांकां आमी हिंदीन नौटंकीवाले म्हणटात. तेंचे कडेन कला आहा ती सादर करतात ते कॅमेराचेर येतात बरी मेकअप लायतात आणि आपली ब्युटी ते आणि तेंचे कडेन जी कला जी आसा ती लोकां समोर ते दवरतात. काल आमकां एक वायट दिसलें गोंयाचें की पणजे शहरांत जे फिल्म फेस्टिवल जे आसा तो रस्तो ब्लॉक करून जे गोंयच्या लोकांक त्रास करता जे पणजे शहराचे जे लोक जे आसात गोंयचे लोक येता वयतात तो रस्तो ब्लॉक करून जे रस्त्याचेर हे जे शिगमोत्सव रस्त्याचेर जे हाडलो शिगम्याचे रोमाट जे हाडलेले हे एक्चुअली हे जे फिल्म फेस्टिवलान जे लोक व्हडले व्हडले डायरेक्टर येतात ते गोंयान येवपाक जाय जेन्ना आमचो शिगमो किंवा आमचे कार्निवल गोंयान जे आसता ते शूटिंग करपाक हे तेंच्या समोर वचून नाचतात. तुमकां खबर आसतली आदी राजा महाराजा हे आमच्या लोकांक रस्त्याचेर नाचयताले तीच परिस्थिती बीजेपीन कितें केला हे आमचे रोमटा मेळ जो आसा गोंयान फेमस जो आसा तेंकां आपल्या कडेन हाडून तेंच्यांनी कला तशी जायना. ते जे आमी जे गोंयान एक्चुअली जो रोमटा मेळ जो करता आनी ते आमचे जे शूटिंग काडटा आनी आमचे लोक जे आमचे प्रत्येकाची पथक आसता पेडणे ते काणकोण पासून जे लोक येतात आनी आपली कला सादर करता गोंयच्या लोकांसमोर हे त्यांच्या समोर हाडून हे गोंयच्या आमच्या मुख्यमंत्र्यान कितें लोकांक दाखोवन दिले